नमस्कार. आम्ही अपडेट घेऊन आयल्या पर्पल फिस्ट आणि आमचे संजीवनीचे आंदोलन. एक जबाब मेळना, एक आन्सर मेळना. ते म्हणल्यार संजीवनीचे आंदोलन आझाद मैदानाचेर पर्पल फिस्टाच्या दिसाक कशें घडोवन हाडलें. रचलेलें नाटक काय कितें? आनी जबाब मेळटा हा, रचलेलें नाटक. नाटक कोणें रचलें? कित्याक लागून शेतकाऱ्यांक फुलोवन आझाद मैदानाचेर व्हेलें. पर्पल फिस्ट 5 दिसांचें आशिल्लें. 5 दिसांच्या उपरांत कित्याक आंदोलन केल्लें ना? प्रश्न आसा आनी प्रश्नांतल्यान आमकां जबाब मेळटा. आंदोलन जें घडोवन हाडलें हें आवेतीन बाब आनी एक पॉलिटिकल लिडर हेणें खंय तरी ठरयल्लें हें आंदोलन. कित्याक आमी ठरयल्लें म्हणया, नॉर्मल दिसांनी समज आंदोलन करीत जाल्यार तितलो हायप मेळना. इंटरनॅशनल पर्पल फिस्ट हे जे सुभाष फळदेसायच्या अंडर जे आमी म्हणलें की घडोवन हाडलें सोशल वेलफेअर मिनिस्ट्री, आनी हें करता आसतना इंटरनॅशनल पर्पल फिस्ट दिव्यांग भाव भयण्यो, आनी ह्या खातीर आख्खे जगभरांतल्यान डेलिगेट्स आयिल्ले. एक प्रेशर क्रिएट जाल्लो. एक राजधानी भितर एक अशें वातावरण आसलें की पर्पल फिस्ट हॉटेलां बूक आसलीं, सगळे कडेन डेलिगेट्स आसले. आनी ह्या भितर संजीवनीचें नाटक आवेतीन मास्करेन्सान आझाद मैदानाचेर रचलें. प्रेशर क्रिएट करपा खातीर कोणाचेर? सरकाराचेर आनी सांग्याचो आमदार सुभाष फळदेसायचेर. चडांत चड शेतकरी सांग्या वयल्यान. जाल्यार कित्याक रावपाक जाल्ली ना 5 दीस? ही 5 दिसाच्या उपरांत सुद्दां न्याय मेळटा आशिल्लो. पूण ह्या 5 दीस रावना आसतना पर्पल फिस्टाचो दीस आवेतीनान कित्याक चूज केलो? ह्या भितरलें राजकारण म्हणल्यार आवेतीनाचो सद्याचो स्टँड. आवेतीन खंय पॉलिटिकल लिडर जावपाक सोदता. आवेतीनान खंय गेल्या फावटी सुभाष फळदेसाय काम केलें. आवेतीनान खंय सुभाष फळदेसायक जिखून हाडले. ह्यो फोगोटी आमी आयकता. पूण आतां आवेतीन म्हणटा की आपूण गव्हर्मेंट सर्वंट आसलो म्हूण ओगी रावलो. आतां खंय आवेतीन रिटायर जाला. ह्या खातीर आवेतीनाक दिसता की आपूण सांग्या वयलो मसिया, लोक आपली फाटल्यान आसा. गेल्या 3 वर्साक आवेतीनान जे गोलमाल शेतकऱ्यांक केले, पूण आज आवेतीन गोंयच्या सीएमाकच गोलमाल केले म्हणटा. इतले डॅरिंग. आनी डॅरिंग कोण करता? गडगडो माडको मारणारो मनीस आज सीएमाक म्हणटा की गोलमाल करता. जे उत्पादन हा तुम्ही लोकांक पडन दवरल्या जमनी, पण उत्पादन केअरलेस केला तर कितें पर्याय ना. हेका लागून आयचे उत्पादन हें गृहीत धरपाक वता. हेका लागून देवना कित्याक व्हरपाक कांयना. जेन्ना आमी कर्नाटकान घेवन वयता तेन्ना 1000 वयर एक रेट मेळना. शक्य ना. ट्रान्सपोर्टेशन गेल्या 3 वर्साक आवेतीनान जे गोलमाल शेतकऱ्यांक केले, पूण आज आवेतीन गोंयच्या सीएमाकच गोलमाल केले म्हणटा. इतले डॅरिंग. आनी डॅरिंग कोण करता? गडगडो माडको मारणारो मनीस आज सीएमाक म्हणटा की गोलमाल करता. एक विके क्रेडीट सोसायटीक जेन्ना आयज तो टार्गेट जाल्लो आसा, जेणे गोलमाल केल्लो आसा, जाका आरसीएसान म्हणला की एक्शन घेया, रजिस्टरांतलो अमेय धाकेणकर तेजेर एक्शन घेवपा खातीर फाटे फुडें जाता, दीस काडटा, कित्याक भितरल्यो सटिंग्यो आसा. पूण असो मनीस आयज सरकाराचेर बोट दाखयता की गोंयचो सीएम गोलमाल करता. सो अशा मनशाक कित्याक सरकार आयज वाचयता? आयज टायम आयिल्लो आसता की जेन्ना एक मनशाची प्रकरणां चड जाता, एक मनीस जेन्ना विनाकारण पर्पल फिस्टा सारख्या जेन्ना इंटरनॅशनल पर्पल फिस्टाक जेन्ना डेलिगेट्स भायल्या कंट्रींतल्यान आयिल्ले आसा, ह्या टायमार मिडिया एक्सपोजर घेवपाक सोदता आनी नाटक रचता, त्या मनशाक खबर आसपाक जाय की आपूण कितें करता. जे गोंयचे शेतकार म्हणटा आमी, त्या शेतकारां भितर सांग्या वयले कितले शेतकार आझाद मैदानाचेर आशिल्ले आवेतीनान डाटा दिवपाक जाय. चडांत चड शेतकार हे आमचे वाडे भागांतले आसले. आनी ह्या खातीर जो आमदार सुभाष फळदेसायन हे पर्पल फिस्ट आपल्या पोर्टफोलिओच्या अंडर सोशल वेलफेअराच्या मिनिस्ट्रीच्या अंडर घडोवन हाडले, ह्या खातीर सांग्या वयल्या लोकांनी ह्या आमदाराक साथ दिवपाक जाय आशिल्ली. पूण आवेतीनान वेगळे नाटक रचले. आवेतीनान ह्या सुभाष फळदेसायचेर प्रेशर टॅक्टीक करपाचें एक नाटक रचलें. ते म्हणल्यार पर्पल फिस्टाच्या दिसाक संजीवनीचें आंदोलन आझाद मैदानाचेर व्हरप. कित्याक पर्पल फिस्टाचें उक्तावण आनी आमचे आझाद मैदानाचेर जे शेतकरी गेल्ले तेणी एक मिडियाक मेसेज दिली की आमी ब्रीफ करपाक सोदता. म्हणल्यार जो मिडिया हायप आसा तो डायवर्ट करून
आझाद मैदानाचेर हाडपाचें काम आमचे अवेतीन बाबान केलें आनी अवेतीन बाबान एकट्यान केल्लें ना, आमी म्हणला पॉलिटिकल लिडर. आमची मागणी सरकारा कडेन आसा, आमची मागणी सांगेच्या आमदारा कडेन आसा की जे अवेतीनान हे जे सगळे कारभार केल्या आमकां अवेतीनाक टार्गेट करपा खातीर आमी हे खंय तरी उलयना, पूण जे गोलमाल केल्लो मनीस जेन्ना सरकारान गोलमाल केलो म्हणटा जाल्यार त्या मनशाक तेजे गोलमाल केल्ले कितें तें दाखोवपाचो टायम आयिल्लो आसा. आमी सरकारा कडेन मागतले की एक नजर ह्या अवेतीनाचेर दिया व अवेतीन आयज सरकाराचे बद्दल जे गोलमाल शब्द वापर करता किंवा जे अवेतीनान सद्याक शुगरकेन जे फार्मर्स आसा त्यांचे उशेल व्हरपाचो जो गोलमाल चलयला रामनगराच्या सर्कलार किंवा अवेतीनान जो गोलमाल VK क्रेडीट सोसायटीच्या जे अकाउंट सेक्शना भितर चलयला, शेतकऱ्याच्या जे कर्ज माफी खातीर सरकारान दिल्ले पयशे किंवा जे एग्रीकल्चर खात्या कडल्यान जे संजीवनीन दिल्ले हे पयशे, हे अवेतीनाचो हो गोलमाल सगळो आयज खंय तरी एक्सपोज जायत आसा. अवेतीनाचो गोलमाल की चेअरमॅन रावन लोकांक श्युअरिटी म्हूण सायनी मारप, अवेतीनाचो गोलमाल ह्या बँकेक ह्या क्रेडीट सोसायटीक चेअरमॅन म्हूण रावन आपल्या निकटवर्च्याक लोनां दिवप, अवेतीनाचो गोलमाल जे पयशे तेणे बँक क्रेडीट सोसायटीचे काडून बाकीचे स्ट्रक्चर उबी करपा खातीर घातल्या, डोंगरेर हांगा घातल्या, वाडे हांगा घातल्या, हो अवेतीनाचो गोलमाल आयज एक्सपोज जायत आसा. आनी ह्या खातीर ह्या गोलमाल अवेतीनाक सरकारान तेजे गोलमाल कितें तें दाखोवपाचो टायम आयिल्लो आसा. सरकाराक हो बोट दाखयता आझाद मैदानाचेर, ज्या जाग्यार पर्पल फिस्ट जे दिव्यांग बांधव आसा तांकां एक मदत ही आसता आनी इंटरनॅशनल पर्पल फिस्ट जेका नामणेचें आयज खंय तरी म्हाका दिसता जगभर म्हूण फेमस जाल्ले आसा. नेत्रावळीक रावन किंवा सांग्यार रावन आमकां हें कळचें ना, जे लोक ह्या पर्पल फिस्टाक गेले किंवा जे डेलिगेट्स फॉरेन कंट्रींतल्यान आयले त्यांच्या तोंडांतल्यान जी स्तुती जाल्या तेजे वयल्यान कळटा की हे पर्पल फिस्ट ह्या दिव्यांग लोकां खातीर कितें. दोळ्यांतल्यान दुकां व्हांवतालीं, थोड्याक हात ना, थोड्याक पांय ना. एक बायलेक आमी पळयलें तिका 2 हात ना आनी एक पांय ना, तरी आसतना ती बायल आपल्या तोंडांतल्यान जिबेच्यान मोबायल चलयताली. हे अशे हे दिव्यांग बांधव आपले हिम्मत सोडना आनी तांकां घटसाण दिवपाचें काम सुभाष फळदेसाय जो सोशल वेलफेअर मिनिस्टर आसा तेणें हे दिव्यांग फेस्टिवल आपल्या रचनेन खंय तरी घडोवन हाडलें आनी हे दुसरें वर्स आयज हे नामणेचें जाल्लें आसा. इंटरनॅशनल दिव्यांग फेस्टिवलाक जे कितें घडलें तें घडोवपा खातीर मुखेली म्हणल्यार आमचो अवेतीन बाब, जे तेणें स्ट्रायक घडोवन हाडलो आझाद मैदानाचेर दिव्यांग फेस्टिवलाचे ओपनिंग सेरेमनी, आनी अवेतीन बाब गोंयच्या शेतकऱ्याक म्हणा किंवा सांग्यावयल्या चडांत चड शेतकरी घेवन आझाद मैदानाचेर पावलो. तेन्ना सांगेकार म्हणा आमी सुभाष फळदेसायाची तोखणाय करपाक जाय किंवा आमी ताका सपोर्ट करपाक जाय की जे आमी म्हणलां की आमचे जे फिस्ट आसा ते फिस्ट आमी कित्याक लागून जे दिव्यांग लोक जांकां आमी मदत करपाक जाय, थोड्यांक दिसना, थोड्यांक चलपाक येना, थोड्याक आयकपाक येना, थोड्याक पांय ना, थोड्याक हात ना, अशे गरीब लोकांक ह्या पर्पल फिस्टाच्या निमतान थोड्याक हात मेळ्ळे, थोड्याक पांय मेळ्ळे, थोड्याक सायकली मेळ्ळ्यो, थोड्याक कानाक लावपाची मशिनां मेळ्ळीं आनी कितलेशे जाणांनी गोंयभर न्ही इंडियेच्या कितलेशे लोकांक दितना आमी पळयलें. पूण ह्या मजगती ज्या पर्पल फिस्टाच्या आड रावन जेणे राजकारण रचलें तो म्हणल्यार आमचो अवेतीन बाब.